काल आम्ही एक इश्यू हायलायट केल्लो जो बंधाऱ्या खातीर जे पीठ खणून दवरलेले ते अजून पर्यंत जे तशेंच अनसेफ कंडिशनान आसात ही आमी काल हेजो न्यूज जाल्लो आनी जो व्हिडिओ व्हायरल जालो. सो आयज जेन्ना आमी थंय ते सायटीचेर पळयले जाल्यार थंय आमकां दिसून येयलें की जे WRDचे जे ऑफिशल्स आसात JE आनी बाकीचे तेंची टीम आसा जी आयज JCP घेवन येयल्ली आसा आनी तेणी ऑलरेडी जे जो पीठ आसा तो फील करपाचें काम चालू केल्लें आसा सकाळच्यान. हांव मागता की हो बेगींतल्या बेगीन तेणी हो पीठ फील करचो आनी जो दुसरो जो पीठ आसा तो बाबा तेजो कितें प्रोसेस तुमचो कितें आसा हो बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करचो आनी तोही हो पीठ फील करून ह्या लोकांक खंय तरी मातसो रिलीफ दिवचो. कारण हे जे पीठ आसा ते खरेंच डेंजरस पीठ आसलेले, तितून कोणी पडोंक शकतालो जावं ते उदक जे भरला तितून मॉस्किटो ब्रीड करून खुबशे दुयेंसां जावपाक शकताली. हे खंय तरी हेल्थाची रिस्क आसलेले लोकां खातीर. सो आमी हे वारंवार इश्यू हायलायट करतात. जेन्ना आयज काल जो आमी इश्यू हायलायट केलो आयज WRD रोखडेच ह्या इश्यूचेर एक्ट जाल्ले आनी हांव तेजे खातीर जो JE आसा जावं तेंची जी टीम आसा तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच तुमी लोकांनी इश्यू हायलायट करीसर रावचे न्हू. तुम्ही जावन हे जे तुमची जी कामां आसात ही तुम्ही बरे भशेन करची आनी लोकांक जो आसा लोकांक हे हितू पासून जे संकटा पासून रिलीफ दिवचो.